तुम्ही उसारची उत्तरां अर्थपूर्ण असोंदी 2 एप्रील 2022 भावार्थाची उसारणी। हांव देवाचें प्रामाणीकपण अनुभव करता म्हण घोशण करता। हांव खंत करिना, हांव दुबाव करिना, हांव म्हजी पातयेनी ताचेर दवरता। म्हाका कळीत आसा तो म्हाका सोलवंक सोडिना। देवान म्हज्या अंतस्करणान गल्ल्या हर एक आश्वासनाक जल्म दिता। देवान म्हाका कितें जावंक रचलां हांव तो जावन आसा, हे म्हजें घोशण जावन आसा। दैवीक भलायकेची घोशणा। हांव सदांच भलायकेन जियेतां, कित्याक म्हळ्यार म्हाका देवाचें सासनीक जिवीत आसा। हांव खंयच्याय पिडयेक दुखीक, उद्वेगाक आनी अस्खतकायेक वळख जायना। हांव खेदीन स्पिडेंत पडना, कित्याक म्हळ्यार जेजू म्हज्या जिविताचेर राजवट सोलोन आसा। आमेन। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव गटायेन भरलां, हांव भलायकेवंत आसा, हांव आशिर्वादांनी भरलां, हांव सक्तेवंत, हांव माकलोलो, हांव स्वतंत्र, हांव देवाच्या मोगाचो, हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयचें तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय। हांव मोलादीक बी जावन आसा, म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां। हांव देवाच्या अंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृद्ध जालां। हांव आईन वेळार बरें फळ दितां। हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या मतारे प्रायेरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकचीं नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सुफळ जाता। जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात। हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोड घेतल्यात। हांव आत्मो जावन आसा, म्हज्या आत्म्यान मोन आसा। म्हजो आत्मो आनी मोन एका कुडींत जियेतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मोनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मोन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक संध्यांक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मोनाक क्रिस्ताच्या मोना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार होंदोन वचूंक आज्ञा दितां। म्हज्या सांदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां। म्हज्या खालसाक चैतन्य उलयतां। हांव म्हज्या पोपिसांक आनी स्नायूक क्रमांतले वारें भितर रिगोवंक केल्ली वेवस्था सांबाळून वरूंक आनी जोखते प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनीक, पोपिसांक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एका रक्ताखाना जिवीत आसा। म्हजी हाडां, संद आनी शिरो आयोजीत, घट आनी थीर आसात। म्हजी बोटां उत्तम काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सरकें पळयतात। म्हजे कान बरें आयकतात। म्हजी कात कोमल भलायकीवंत आसा। नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी। म्हज्या केंसाचे ग्रांती घट मोट आसात। हांव म्हज्या केंसांक जाग्यार रावंक फरमायतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा तें ग्रांतियांक वाडावळ उलयतां। म्हजे दांत, निज्जो, निज्जेचीं हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळें भलायकेवंत, घट आनी उत्तम आसा। म्हजे सर्व जीव रोस आनी रसायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वचचें साधन सगळें एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोखते कार्यरुपाक हाडटात। म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवल्ले सगळें कान जिरोवन घेता, आपणयता आनी जिरयता आनी त्याजे उत्पन्न
नियमित जाऊन भायर घालता। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान विर्याकन उत्पादन आनी पुंजोवणी करता आनी ताची संचर सकत भलायकेचे जावन आसा। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांथ्याची जीवाकन उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा मनासर पोषण आनी रक्षण दिता। म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडींत कसलेंच अव्यवस्था आनी अपांगताय नाकारता। म्हजे सगळे मनशा कुडी सास्तीर आनी जैवीक संगती ख्रिस्ता जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात। आलेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।